दाखयता. ना तुमकां खबर आसा आतां जिल्हा इलेक्शन म्हणल्यार आमी सगळे कडेन भोंवता आनी हांव आभारी आसा आमचे इस्कॉन जे ऑफिस बेरर आसा तेणी मुद्दम म्हाका हांगा आपयलो आनी तेंची भेट घेवपाक आनी हांव खुशेन आयलो कित्याक म्हाका हांव जाणा ते हरशी BJP सपोर्टरूच ते मोदीचे भक्त जावन आसा आनी ते जेन्ना इतली भक्ती करतात देवाची लॉर्ड कृष्णाची तेन्ना म्हाका तरी खात्री आसा ते आमचेच वोटर पूण एक भेट दिवप म्हणल्यार आनी रिलेशन बरें म्हणजे घडोवन हाडप आनी बरें मजबूत करप. सो हेच भाशेन थोडेशे तेंचे बारीक बारीक प्रॉब्लेमूय तेणी सांगला हांवें सांगला हांव ते तांकां करून दितलो आनी हे भाशेन म्हाका दिसता म्हाका तरी खात्री आसा आमचो जो कॅन्डिडेट आसा सुनील गांवस तो बऱ्या मतांनी जिखतलो विथ अ बीग मेजॉरिटी. ते वोट चिकाली पंचायतीसून येवन दी हो सांकवाल वाठारान येवन दी सांकवाल पंचायतच्या वाठारान ताका बरे वोट पडटले आनी वयता थिंगा एक बऱ्यांतली बरी रेस्पॉन्स मेळटा. हांगा सुद्दां येयला तेन्ना ही बरी रेस्पॉन्स हांव समजता की ते सगळे उमेदीन भायर सरले म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी समजता श्री कृष्णान आमचेरूय सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो आनी ताका सुनिलान निवडून हाडचो. मी भी हर रोज एक मंत्र पढ़ता हूँ, ओम क्लीम कृष्णाया नमः. 108 बार मैं बोलता हूँ. तो कहाँ से कौन कैसा कनेक्ट होता है भगवान से, आखिर भगवान है तो मैं भी कनेक्टेड हूँ लॉर्ड कृष्णा से. इतना ही कहना चाहूँगा, बाकी मैं ऊपर बोलूँगा. ओके, बहुत बहुत धन्यवाद. आयज जी स्मॉल गेट टुगेदर आसले ते एक्चुली कित्याक लागून आसले की आमी तांकां भेट दिवपाची कित्याक आमी सगळे कडेन भोंवत आहा सगळ्या परिसरान आनी कॅम्पेनींग चालूच आहा आमचें. सो एज अ पार्ट ऑफ वन स्मॉल कॅम्पेन आमी तांकां विजीट केलें आनी तेंची कितें जे प्रॉब्लेम्स आसले ते सरान आयकून घेतले आनी आमी ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो पूर्ण प्रयत्न करतले.